अनुभव आता 17 तारखेपासून आमचे देव बाबळेश्वरची जात्रा सुरू जावपाची आसा आर्यभुजांपासून. पयलीं हांव शांतारगे बाबरेशाक नमन करता की आमचे कोंगोडकारां गांवचे जे बाबरेश्वर देवस्थानाचे जे भक्त आहा बाबरेश्वराचे गोंयभर आख्या संवसाराक आहा तांकां सगळ्यांक पयलो देव बरें कर म्हणटा की तेंचें एक स्वप्न आसलें की हे भव्य दिव्य देवूळ जावचें तें देवूळ पूर्ण जालें तेजे आज आमी तशीच आमी मुर्ती हाडली हांगा बरी हाडून हें केल्या ती 17 तारखेर आमी तेजी स्थापना करतले तेच्या पयलीं 15-16 तारखेर देव कार्य आसतलें आणि 17 तारखेच्यान आमची मुर्ती स्थापना कळश स्थापना आसतली आणि 7 दीस प्रोग्राम आसतले जात्रेचे. तेन्ना हांव सगळ्या लोकां कडेन विनंती करता हे येवन लोकांनी हे घेवचें म्हणून लाभ घेवचो. आनी तशीच कितें बाबरेश्वर देवस्थान एक जागृत देवस्थान हेका लागून बिचार आहा हे आनी हेका म्हत्व आहा कितें आनी सगळे फॉरेनर म्हणटा कितें एक बनाना फेस्टिवल म्हणून सगळ्या संवसाराक फामाद आहा आनी सगळे लोक व्हडले खोशयेन हांगा येतात आनी हो हाकेक पावणारो एक देव हो बाबरेश्वर. आनी हांगा आतां फाल्यां आतां जे कोण आंगवण करून गेले आपलें काम जावचें ते जात्रे आपली आंगवण फारीक करता घराच्या रुपान जावं आनी कसल्या रुपान कितें सांगलां पळय तें अशें बाबरेश्वर एक सगळ्या हाकेक पावणारो असो एक देव बाबरेश्वर. तेजी आज जात्रा 17 तारखेच्यान कोमेस जाता. त्या सगळ्यांक विनंती करता हे घेवचो प्रसाद. नमस्कार. श्रीदेव बाबरेश्वराची येणारी जात्रा ही 61 या 61 ही जात्रा आहा. या जात्रेचे आम्ही ह्या वर्सा आम्ही मूर्ती स्थापन करता 15, 16, 17 2 दीस 15, 16 विधी चालू आसतली. 17 तारीख आमची मूर्तीचो स्थापनेचो टायम आसतलो 11:50 ते 1:30 पासून आसतलो आनी कलश स्थापना जातली आणि नंतर आमचे जात्रेचे सगळे लघुरुद्र कितें आहा ते चालू आसतले. 7 दीस जात्रा आसतली. 7 दीस महाप्रसाद आसतलो. मागता सगळ्या भाविकांक बाबरेश्वरा कडेन येवन दर्शन घेवन तेंची आपली कामां कितें आहा ती पुण्य करची. हे फावटी आमचे सगळे कलांगूटचे लोकांचे गोंयभर लोकांचे हे आसली 3 वर्सां जाली आमी देवळाचे काम हातीन घेतले. आता आमचे पूर्ण जाल्या काम. मूर्ती आमची ऑलरेडी आमी हाडलेली आसा. 11 तारीख मूर्ती हाडलेली आहा आणि आता आमी बसोन ती आमी ह्या फावटी जात्रा आमची बरी मोठे खंयच्यान मनयतली. तुमकां सगळ्यांक भाविकांक आख्ख्या गोंयच्या लोकांक हांगा येवन बाबरेश्वराचे दर्शन घेवन आनी तुमकां सगळ्यांक तेजो आशिर्वाद मेळचो. तुमी सगळ्यांनी जात्रेक येवचे. 17 तारीख ती 23 तारीख पासून आमची जात्रा आसतली. 7 दीस महाप्रसाद आसतलो दनपारचो. सगळ्यांनी तुमी भाविकांनी येवचे. ही जात्रा आमची सगळ्यांची बनाना फेस्टिवल म्हणून आख्ख्या गोंयभर फेमस आहा. ते इंटरनॅशनल सगळे ट्युरिस्ट येता. हे जात्रेक रावन आसता केन्ना येतले आनी हांगा येवन ते आपले सगळे मनोभाव देवाक सांगून तेंची कामाय ही पूर्ण जाता. मागता सगळ्या लोकांनी हांगा येवन तुमचे आशिर्वाद घेवचो. देवाचो आमचो आशिर्वाद आसतलो. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.